हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन तुम सगळे बरं आहे ना चा बीन केली असं चा बीन कॅन्सल ना होटल तो बॅट चला आणि ऐकते नियो तो ए नियो नियो गेला ते साईडीन गेलचे हिंगा मीच बरं मी बकडाय निदान आहे भितर आवाज ना तेमकां आवड गायलो ते हिंगा तेंका कंब्या सोटा आतां गावले ते गेटिको लुटिको सगळ्यांसारख्यो तेंका खबर आहा खंय आवड आसा ती सो ते आवड घाता ती खबर आहा न्हू ते भोंवताय ती आतां हांव सब ओपन करपा लागून सब ओपन करता ओके कितें गो यो कितें जालें आं कितें जालें गो कितें जालें आं कितें गो तेका वास घेता तुवें कोंबे वास घेता ह्यो वयर आहा न्हू हय तेका धरपाचें कितें आं यो पेट घालपाचें पेट घालता ताका पेट खाता मस्ती जाला सारको चल्या शॉपाचेर या चल मरे या शॉप बीन ओपन केलें आनी मागीर पसून 10:30 अशें भायर सरपा जाय देडीकेन फिजिओथेरपी करपा लागून सदां तें मंडे टू फ्रायडे 10:45 आपयलां मंडे टू फ्रायडे सो सॅटर्डे संडे 2 दीस ना ओके सो हे 5 दीस वचपाचें फिजिओथेरपी करपाक देडीकेन तेका लागून मातशें बेगीन वचपा पडटा रशीन आसत मागीर तें मागीर बंद करता टायम जालो म्हणटा मागीर रांदपा बीन जायना सो आतां आहा आनी तुमी सांगलो हांवें कितें सरप्रायज आहा म्हण सरप्रायज तें मागीर हांवें कॅन्सील केलें कित्याक तो म्हणपा लागलो चड पावस पडना आतां होनाक म्हणपा लागलो तेका लागून मागीर हाडूना सो आतां मातशें पावस उणो जालो म्हणटा घेवन येतलो सांगून दवरलो आहा तेका हांवें आनी तेदोन तेका येवंकूय बीन ना हांवें कितें ऑर्डर केलो तें पावसा लागून तेकाय बीन येवं ना खंय तो म्हणपा मागीर व्हर ओके म्हण सांगलें मागीर सो तेका लागून मातशें पावस उणो जालो म्हणटा मागीर घेवन येतलो दाखयता तुमकां ओके सो आज गिराक बीन येयला गिराक करता ओके सो गायज ते आतां रॅपिना बीन येयला शॉपाची हेंचे गुड मॉर्निंग च्या पिल गो हय च्या पिवन येयला तूं पिवपा वच आतां ओके हांव वयता तुगे टायम जालो न्हू आतां मागीर टायम बीन जालो हांव च्या बीन पिता आनी मागीर घेवन वयता लेडीज जात्रा बरें मागीर च्या पिता समजा भायर जालो ऑलमोस्ट टायम जालो समजा मागीर मेळटा तुमकां गायज आतां येयलो घरांत येता आसतना ते बोकडां आनी दुकरां लागून हावड घेवन येयलो तो पालो कॉलीफ्लावर केबेजी पालो थंय पोतेंगूक आनीक दवरला सद्या हेमचो कोंब्यांचो कितें करलें तें आख्खा शिवरां मारला तीं आहा थंय सगलो शिंवर मारला आतां तें आतां तांकां मातशें कितें करता बोकडांक ती कोण खायनाय न्हू तो बारीक कातता पालो आनी कुण्या मिक्स करून दिता चोया कोण खाता जाल्यार तेश करून करता आनी मागीर वचता मागीर दुकरां घातलो आनी थोडे कोंबे उडयतलो ओके कितें रे
हां आवडाल तुमकां आवडल्या हां कितें रे चोय नाचत चोय कितें करता कितें जालें कांय ना बिसो येयला पास येयला हय चोय घातलें खावड घात आतां ओके चोय गायली चोय कितको खाता न्ही चोय ती बारके बिबियन दयेलो बरो खाता बिंदास सारको चोय मातशें वत मातशें आहा न्हू तेका लागून हांव चिंत्तालो बोकडां मातशें भायर घेवन वचपा चोयता केश जाता तें मातशें पासय मान हाड जाल्यार बरें तेमकां जाय दीस जालें वयलें न्ही चोयता केन्ना लागता पासय मान घेवन येता तेमकां सगळो ओके चोय घेवन येयलें तेंकां एकलें ते सायडीन हाडल्यान आहा हय एकलें येयला हांव चोय अशी येतलीं ह्या जाग्यांनी चोय येयलें चोय तोंड बरें व्हडलें जालां केन्ना लागता तें चोय जाय दीस जालें न्हू येवना चोय कितें व्हडलें जालें तें घेवन मातशें भोंवडायता तेंकां चोय हें चोय चोय मुगे कोंबयो येश पावल्यो हाट आतां भोंवताय चोय ते तेंचे बाराक वयलाय ते सायडीन चोय तोंड खाताय तीं आतां येयलाय तें बारीक तोंड येयलें तें खाताय चोय आनी एक येयली आनी सकयल गेलें चोय वाल सो कितें जालाय त्यो खाताय नियो चोय कितें करून बसना आतां नियो चोय येयलो स्विटी तेश गेला सकयल कॅनला देखायत जाल्यार खबर ना चोय शेपडी देखायत चोय उदक ना न्हू थिंगा वचून उबो आहा आनी हय तोंड खाता चोय नियो आज बरें आसा ग्रीन जालां आख्खें बरें दिसता चोवपाक येत चोय चलान कितें जालें केसो वास येता नियो केसो वास येता रे केसो वास येता नियो गेलें शेवटी मुखार गेलें थंय सा सकयल पावलें आज हॅपी जाता ती सारकी जाय दिसान भायर काडय न्हू ही थंय ट्रेन येयली थंय जायत कोंबी येयल्या थिंगा भायल्यान चोय सगळे भोंवताय एक चोय गेलो उदकां गेलो माणकें थंय कांय ना उदक हें पावसा उदक येता न्हू आतां बस रे बस नियो बस बेगीन बस रे बस पाना केसता ते कितें गो वाल बरें लागता ही हां वाल येयले तेच खाताय ती पानां खायना कसलीं दुसरीं वाल बरें लागता आसतले ते हाय म्हणटा कोणें उबी आख्खें तोंडान लिपलां तोंड बरें व्हडलें जालां आतां झाड बीन येयलाय तिथे ताळकिळ्या भाजी ती अशी आमी खायनाय ती भाजी ताळकिळ्याची मातशें कचरो न्हू तेका लागून
चोय पोते सायडीन चोय साप आहा थिंगा साप तो कोमोडो ड्रॅगन कितें म्हणटाय तो ते दिसपट जाल्यार चोय तुमकां ती येल्लो पोती आहा तेजे सायडीन आहा थंय चोयला सगळी कितें म्हणटा ती ते नियोन चोयलो तेका उडो बट नियो धरपाक गेलो मेळना तेका तें धांवलें आतां चोय आहा थिंगा चोय बरें मोटें आहा तें चोय हांवें जालें तें गेलें चोय पड चोय खंय पावलें तें तरी पासून हायता हें चोयलें सो आतां वयता घरा त्या रॅफिना बीन रावता आसलें हांवें तो दुसरो मोबायल घेवन येयल्लो हेजे सीम बीन कांय ना हेजे बीच व्हिडियो काडटा हांव तेका लागून ते रावता आसतलें फोन मात फोन करा रुमाकू आहा तें खबर ना ते रांदताले आतां वयता ओके चड वगत जालें न्हू म्हाकाय खबर ना टायम कितें जाला वयता ओके वयता कितें कोत्ता तें घराक वचून बोवाळ मारतलें आतां तेंगे मातशें निवळ बीन करपा जेन बीन मातशें निवळ करता तेंगेलें ओके आतां वयता ते दोगांकू हाण घायली हिंगा आतां भायर जालें ते अच्छा कच्ची येयला कच्ची कच्ची न्हय कितें रे कच्ची आनी आतां निवळ करता थंय भायल्यान ते बोकडां गेले थंय ओके सगळें निवळ करून तेणें भितरलें आतां सगळें उदक मान क्लीन करपा वला ते बडी बीन काण उडयले त्यो मातशें मागीर उडयता ओके चोयता केश जाता तें हात जायना हात टायर्ड जालो सावत सकाळक वत येयलें सारकें आतां दिताय ओके हें मातशें पयलीं क्लीन करता भितर आनी मागीर दिताय तुमचें तें हें बीन येयलें हाटा हाटीं तें कितें गो आं कितें जालें चोय मातशें आतां इगलाकू भायर काडा हेचो हेंग जाल्या मातशें हायटीचेर जाल्या मातशें तें एक जाता जाल्यार फ्लाय करपा लागून फ्लाय करता जाल्यार भोंवोन येता ती खंय वचपाना हेंग चोय थिंग कोसान लोड माताय सगळीं रॅफिना थंय कितें करता तेजें बरें तो तकली खर बी बालायता बोकडा आहा तो थंय आतां जालें भितर क्लीन बीन करून जालें आनी जेताय आतां ओके मागीर मेळटा तुमकां सो गायज हिचो हांवें तांत दवरली ही केसो तांती जाणाय तुमी गिनी फळाची चोय 4-5 जाण काडे सगळीं ताती फळी सवो कितें काय दवरलो न्हू हांवें म्हाका सारको आसना ही चोय चोय सगळीं एकू कलर आहाय चोय आतां ते मातशें हावोवपा बीन जाय आतां आतां सद्या बसत्या मागीर हावयता तेंकां ओके आतां जेन बीन मातशें हाड पडा दर हाड पडा आनी रोकडो उठलो शॉप ओपन करपा वयता 4 जालें शॉप ओपन करता आतां हें तें हाटा हाट येताय थंय चलोन खंय जाय तुमी म्हणजे बरें चलोन शॉपाचेर थंय ये ये थंय सगळें हिंगा आहाय बोकडां उडोवप भितर गायल्लें पावस येयलो म्हूण हें आहाय थंय हिंगा पान गायलो ती देटून कोंदोला यायचें कोंब्यान सगळें आहाय सो गायज असं शॉप बीन बंद करून वयता घरा लेट जालो शॉप बंद करपाक मातशें कस्टमर आसलेले तेका लागून मातशें लेट पासून रावलो आतां वयता ओके मागीर मेळटा तुमकां सो गायज आतां शॉप बंद करून न्हांवलो बीन आनी सोमतो जेयलो लायट ना आतां तो भिंगा काबार भितर आई होप तुम आज ब्लॉग लाइक जाल्यार कमेंट करे शेयर करे लाइक करे आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसलेले सब्सक्राइब करे म्हाका कॉन्टेक्ट करपा जाय इंस्टाग्रामाचेर कॉन्टेक्ट करपा जाय तो मेळटा तुमकां दुसरी व्हिडिओचेर टिल देन टेक केअर बाय बाय गायज